महिला आसा ती खंबीरपणान 50 वर्सां पयलीं आमच्या परिवारा बरोबर रावल्या आणि अजून पर्यंत तुमचो विश्वास आसा की जो बदल 70 घडटा, जो कितें बदलाव 70 जाता तो बाबा करतलो, साहेब करतलो, बाबा करतलो, बायसाहेब करतली नाल्यार बाबी करतली म्हणून. कित्याक इतले वर्सां आमी केल्ले आसा तुमचे खातीर आनी हाचे फुडें करतले. आमी म्हणटा आमची जनता, आमची प्रजा, आमची राजा, तुम्ही आसा म्हणून आमी आसा हांगा. तुमचो पाठिंबो आसता, तुमचो आशिर्वाद आसता म्हणून आज हांव हांगा उबें आसा. तुम्ही तुमचो तर म्हजेर आशिर्वाद नाशिल्लो, तुमचो तर म्हजेर विश्वास नाशिल्लो, तुम्ही एक महिला एक विधानसभेन पावपा नाशिल्ले. जी आज तुम्ही म्हाका संदी दिल्या विधानसभेन तुमचे प्रश्न मांडपाक, तुमचे खातीर कार्य करपाक, हे फक्त तुमचे खातीर घडलां. आनी इतले तुमी व्हड संख्येन म्हाका निवडून हाडले. हांव सदांच आयुश्यभर तुमचे ऋणी आसतलें. आनी जो तुमी इतले वर्सां आमचे बरोबर रावले आनी आमकां आशिर्वाद दिलो, हांव खरेंच ऋणी आसा तुमचे. आनी तुमचे खातीर जे कितें कार्य करपा आसा, जे पर्यंत हांव राजकारणान आसतलें, जे पर्यंत म्हजे कडेन समाज सेवा जाता ते हांव आयुश्यभर करत रावतलें. जे पर्यंत ह्या म्हज्या जिवनान म्हाका जीवन आसा, जे पर्यंत म्हजे प्राण आसा ते पर्यंत हांव तुमचे खातीर सदैव आसतलें. आनी हाजे फुडें आसतलें म्हजी मनान जे कितें आसा की एक स्वप्न आसा. आनी हांव प्रत्येक फावटी म्हणटा की प्रत्येक मिटिंगेक सांगता म्हजें एक स्वप्न आसा म्हणून की प्रत्येक आमची सरकारी नोकरी प्रत्येकाच्या घरान जावपाक जाय. हें म्हजें स्वप्न आसा की आज नाल्यार फाल्यां हांव पळयतलें की एक घर अशें कुटुंब आसपाना आमच्या 70 ज्याच्या घरान सरकारी नोकरी नासतली. एक सामकें कोणाच्या घरान 4 आसा, 5 आसा, 6 आसा नोकऱ्यो त्यो सोडाप. हे इतल्या वर्सां ते साहेबा बरोबर रावल्यात, तांचे कार्यकर्ते म्हणून इतले पाठिंबो दिला म्हणून तशे नोकऱ्यो मेळिल्ल्यो आसा. पण आतां पसून जे आमचे युवा भुरगे आसा, जे महिला आसा, जे आमचे बरे शिकिल्ले भुरगे आसा की कमी शिकिल्ले भुरगे आसा, प्रत्येकाक नोकरी दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी आमी ते करत रावतली. तुमचो पाठिंबो जाय. जे तुमी कसलीच चिंता करनाका, तुमच्या खातीर आमी हांगा आसा आनी सदैव आसतली. जे आमचे युवा आसा, तुमी हांगा प्रत्येक आई बसल्या, आईच्या मनान एक चिंता आसता की आपलो भुरगो 30 जाले, 35 जाले, बाबा ताचें लग्न जायना, चली मेळना, केन्ना आपूण ताचें लग्न करतलो. प्रत्येक आई येता आनी म्हाका सांगता की आपूण केन्ना ताचें लग्न करतले, चलयो मेळना, चलयो 70 येवपाक सोदता पण सरकारी नोकरी आसल्यार येवपाक सोदता. म्हणटकच हांव सांगता परत तुमकां, तुमी चिंता करनाका. जाता तितले बेगीन म्हजो प्रयत्न आसतलो की जे आमचे कुवारे भुरगे आसा तांची रोखडीच लग्नां जातली आनी जाता तितल्यो बऱ्यो तांकां बायलो मेळपाक शक्य जातलें. आनी तुमी बऱ्यो सुनो हाडटले आनी खंयचे गोंयभरचे वेगळे चलयो आमच्या 70 भागान येतल्यो. कित्याक एज इट इज तांकां सगळीं म्हणटा की आमकां 70 पळयतात ते सोयरिक्यो, कित्याक तांकां खबर आसा की 70 एक सरकारी नोकरी गॅरंटीड आसता म्हणून. आनी जे आमचे युवा आसा, जे आमचे भुरगे आसा, फुडल्या 1 वर्सा भितर आमी बाबा आनी हांव दोगांय जाणां आमची भारतीय जनता पार्टीची आमी भारतीय जनता पार्टीचे आमी दोगांय आमदार आनी बाबा मंत्री आसा. बाबा आमचे नेक्स्ट इलेक्शन जावचे पयलीं आमकां हे आमचे जे सीट आसा ते आमकां भरपाक जाय. दिशाभूल करून घेनाकात आनी तुमचे वोट्स व्यर्थ वचपाक दिनाका. हे जे 2 कॅन्डिडेट रावल्या निलेशा अगेन्स्ट, तुमी येता त्या 20 तारखेक तांकां दाखयात की 70 म्हणटा ती कितें आनी विश्वास म्हणटा तो कितें आनी बाबी आनी बाबा खातीर तुमचो प्रेम म्हणटा तो कितें. तुमी 20 तारखेक दाखयतले की ना? ही म्हाका तुमचे कडल्यान आश्वासन जाय. दाखयतली की ना? देव बरें करूं. कित्याक म्हाका येता त्या 20 तारखेक तो निवडून येतलो, पूण फक्त निवडून आयिल्लो म्हाका निलेश परवार कॅन्डिडेट नाका. म्हाका भरघोस मतांनी इतिहास घडून निवडून आयिल्लो निलेश परवार जाय. परत एकदा तुम्ही इतिहास घडयतले की ना? पर्या
20 तारखेक म्हाका तुम्ही परत इतिहास घडयल्लो जाय आणि आमचो निलेश परवारा आणि आमचो नामदेव च्यारी जो होणाचो आसा तुम्ही दाखोवन दियात साहेबाक, बाईसाहेबाक आणि बाबाक आमचे पर्या मतदारसंघ कशे ठामपणान 50 वर्सां राविल्ले आणि आतांय बी तशेंच ठामपणान ताचे डबल इंजिन सरकारा बरोबर आमी आसा. याद दवरात मोदीची नेतृत्व करता देशान म्हणून आमचे पार्टी जगभर कशी गाजता तुमकां खबर आसा. खंयच्याय कंट्रीन देशभर खंय तर इंटरनॅशनली खंय तरी वचात वेगळ्या देशांनी थंय मोदीजीक असो मान सन्मान मेळटा कित्याक तांणी आमची पार्टी त्या दर्जेच्या लेवलाचेर पावयल्या, आमची इकॉनॉमिक स्टेटस त्या दर्जेच्या लेवलाचेर पावयल्या म्हणून आमी हे प्रोजेक्ट व्हडले प्रोजेक्ट तुमच्या भागान हाडपाक शकता. हे प्रोजेक्ट तुमच्या भागान हाडपाक ते रस्ते जावनी, स्कुलां जावनी, तुका खबर आसा हांव थोड्या दिसांनी नाल्ल फोडपाक परत थोड्या महिन्यांनी तुमच्या गांवांनी आसताच. प्रत्येकाच्या वाड्यान कोट्यांनी रुपयाचे प्रोजेक्ट हांवें नाल्ल फोडून शुभारंभ जाल्ले आसा, कंप्लीट जाल्ले आसा. तुमचे पंचायत बिल्डिंग जावं फाटल्या दिसांनी हांव तुमच्या गांवांत आशिल्ले, प्रत्येकाच्या गांवांत आशिल्ले, ते जल्मे जावनी, कोपाड्डे जावनी की मावशी जावनी, प्रत्येकाच्या गांवांत हांवें नाल्ल फोडून प्रोजेक्टाचे शुभारंभ केल्लेच आसा. हे कोट्यांनी रुपया आमच्या मतदारसंघात खंयच्यान येता. सत्ता आमची भारतीय जनता पार्टीची आसा, दिल्ली आसा आणि गोंय राज्यान आसा म्हणून हे प्रोजेक्ट आमी तुमकां तुमचे कडेन पावोवपाक शकता. प्रत्येकाचो तो बारीक गटाराचें काम आसूनी की मोठो प्रोजेक्ट ते उदकाचो प्लांट आसूनी की स्कुलां आसूनी की पंचायत बिल्डिंग्यो आसूनी की देवळां आसूनी की कितें प्रोजेक्ट आसूनी, जेन्ना तुम्ही आमचे कडेन उलो मारल्या, तुमची फुटबॉल लीग आसूनी की व्हॉलीबॉल लीग आसूनी, घुमट आरती आसूनी की तुमकां ताल पकवाज जाय की तुमकां ढोल ताशे जाय, तुम्ही केन्ना आमचे कडेन उलो मारल्या तेन्ना आमी तुमचे कडेन आसा. कोणाची नर्सिंगाची फीज आसूनी की कोण बरो ना जाल्लो मेडिकल फीज आसूनी, ती सगळ्या कडेन पावोवपाक तुमकां प्रत्येक टाइम पावपाक आमी बाबा आणि हांव खंबीरपणान तुमचे बरोबर रावल्या आणि सदैव रावतली. 20 तारीख गावपाच्या त्या निमतान बाबान आनी भाभीन जो म्हाजेर विश्वास दवरून आयज म्हाका झेडपीची तिकेट दिला त्या हांव विश्वासाक खरोच पात्र धरतलो आणि कामां भाभीच्या आनी बाबाच्या मार्गदर्शनाखाली सगळी फुडें व्हरतलो. आमची माजी पंचाल झेडपी आसा दिव्यांनी जे तेजे बी तेणी बी चड बरें काम केल्लें आसा आणि तेजी सहकार्य तेजी मदत म्हाका सदांच जाय पडटली आणि तेजे सहकार्य तेजी मदत घेवनूच फाल्यां कामां फुडें व्हरतलो. तशी बाबाच्या आणि भाभीच्या निमतान आमी जशी डेव्हलपमेंट कामां केला तशी बाबान आनी भाभीन आपल्या स्वताच्या खर्चानूय कामां केला. जावं रस्ते म्हणजे आतां पळोवपाक गेले जाल्यार आमचे रस्ते उदकाचो सुद्दां भाभीचो आमचो सारकोच प्रश्न सोडोवपाच्या सद्या भाभी तशी काम स्टार्ट आसा लायटीचे तशेंच सगळ्या बाबतीन आमी सद्या फुडें आसा. आणि आता 20 तारखेक इलेक्शन जाता झेडपीचे आणि झेडपी कॅन्डिडेट म्हणून एक हांव विशेष निमित्त कित्याक लागून तर आमी आयज जे 20 तारीख तुमी जे कमळाचे चिन्ह मारले ते हेका लागून मारले की बाबाजी तुमी पळयला की पार्टीन एक बरें व्हडलें स्थान आसा आनी तुमी कमळाचे चिन्ह मारून शिको मारून तुमी बाबाचे आनी सारकें घट स्थान करतले इतलेंच सांगता आणि हांगा सांगता देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात GNH.